काणकोण ते सांग्या मेरेनचो प्रवास अंतर बरोच पयसुल्लो जाला। थंय वचपाक आमेघाट डोंगरावेल्यान एक शॉर्टकट आसा, पूण खंतीची गजाल म्हळ्यार हो रस्तो बरोच अशीर आसा। दोनय वाटांनी झाडां वाडल्यात। मार्ग करपी सरकाराक कितें पडिल्लेच दिसना। पळया देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यांतल्यान जर तर आमकां सांग्यार वचपाक जाय जाल्यार काणकोणांतल्यान आमकां मडगांवच्या दिशेन वचपाक जाय आनी ताजे नंतर बाळ्ळी किंवा कुंकळ्ळे पावले उपरांत सावड्डे केपें वचपाक जाय आनी थंयसरल्यान मागीर सांग्यार येवपाक जाय। पूण काणकोणकारांक आनी सांगेकारांक एक बऱ्यापैकी ऑपॉर्च्युनिटी आनी एक बरी फॅसिलिटी म्हळ्यार काणकोणांतल्यान सांग्यार वचपा खातीर खास करून एक आम्या घाट नांवाचो जो दोंगर आसा त्या दोंगरा वयल्यान वाट आसा आनी ही वाट काणकोण तालुक्यांतल्या गांवडोंगरी पंचायतींतल्यान डायरेक्ट नेत्रावळी पंचायती कडेन जॉयन जाता। आनी हो जो रस्तो आसा ह्या रस्त्याचे खास करून काणकोणचे PWD आनी सांग्या वयले PWD ह्या दोगांनी म्हणटा तशें ह्या रस्त्या कडेन पूर्णपणे दुर्लक्ष केल्लें आसा। ताका लागून हो रस्तो अरुंद आसा, त्याच बरोबर दोनूय सायडीन झाडां वाडिल्ल्यान जेन्ना आमी एखादी व्हडली गाडी येता आनी आमी टू व्हिलरान जरी वयता त्या वेळाचेर सायड दिता आसतना इतले सायडीन दिवचे पडटा की सायडीन ज्या झाडांचे पडिल्लो चिकोल सगळो आंगाक लागता आनी आंग तांबडे जाता। त्याच बरोबर जर तर नवी गाडी कार घेवन वयता आसत आनी दोन कारी जरी एकामेकाचो सायड दिता आसत त्या वेळाचेर झाडां आनी सुकी झाडां लागल्या उपरांत गाडयेक स्क्रॅच पडून नवी गाडी सुद्धा खटाराच्या सिच्युएशनाक येता। खरें म्हटल्यार हो रस्तो इतलो शॉर्टकट आसा आनीक सांगे आनी काणकोणकारांक सामको फायदेशीर आसा। जेन्ना जेन्ना काणकोणांतलो शेनवारा बाजार भरता त्या वेळाचेर नेत्रावळी भागांतले लोक जे आसा बरेचशे ह्या काणकोणांतल्या बाजारात येता, कारण तो तांकां लागीं पडटा। पूण डिपार्टमेंटान ह्या रस्त्या कडेन दुर्लक्ष केल्ल्या कारणान हो रस्तो आतां भकास असो सिच्युएशन जाता। आनी दुसरी गजाल म्हळ्यार हो रस्तो अरुंद आसा, त्याच बरोबर दोनूय सायडीन झाडां वाडलेलीं आसात जाल्यार ह्या रस्त्यार कितल्याशाच कडेन सामकी यू आकाराची टर्न आसा। ताका लागून जेन्ना टर्न मारता त्या वेळाचेर तर ऑटोमॅटिकली गाडी सायडीन घेवचीच पडटा, नाल्यार ताका ऑप्शन ना। आनी थंयसर जर तर दुसरी फुडल्यान जर गाडी आयली जाल्यार तर ऑप्शन ना, फाटी फुडें गुचू करून थंयच एक 15-20 मिनटां काडची पडटा। गांवडोंगरी टू नेतोले सांगेर हो सांग्यार वचपा सारको लागीं हो आमकां रोड आसा। आमी पळयता आम्या घाटार सारकी झाड भरपूर वाडली आसा रोड सायडीच्यान। खूब प्रॉब्लेम जाता, जेन्ना दोन गाडी येता तेन्ना आमकां क्रॉस करपाक खूब त्रास जाता। एक गाडी क्रॉस जाता तेन्ना दुसरी बायक जावं 4 व्हिलर जाता ती झाडां भितर वयता। तेन्ना जो कोण आतां खंयच्या सणा वयता जावं लग्ना वयता जेन्ना तो बरे नवे कपडे घालता तेन्ना सायडीच्यान गेलो सगळो रस्त्याचो धुल्ल आसा तो झाडां पडलो उरता तेन्ना तो सगळो कपड्यांक लागता। ते आमकां खूब त्रास जाता। हे खरें म्हळ्यार PWDन हेजेर लक्ष दिवपाक जाय। झाडां ती केन्ना मारप आनी केन्ना मारप अशें सायड इन्स्पेक्शन जावपाक जाय खरें म्हणल्यार। आनी हो आमकां सारको लागीं जाल्ल्यान आमकां यो वच खूब आमकां चालू आसता गाडयो हांगा। आतां एक कोण बरो नवी गाडी घेवन येता आनी ह्या रोडान जो कोण घेवन वयता तेन्ना खूब तेका त्रास जावपाचो आनी गाडी जेन्ना घेवन वयता तेन्ना स्क्रॅचीस पडपाचे खूब चान्सीस आसा, कित्याक सायडीच्यान घालपाकूच मेळना गाडी। कित्याक झाड खूब वाडल्या म्हणटकीर सायडीच्यान गाडी घालपाकूच मेळना, तेन्ना ते भिवूनच घालपाक पडटा। एक तर थंय रावपाक पडटा दुसरी गाडी येता म्हणल्यार, नाजाल्यार तेका गाडी ते डॅमेज करून ते फुडें वचपाक पडटलें। डॅमेज म्हळ्यार कितें डॅमेज जाता, कसो प्रॉब्लेम? डॅमेज म्हळ्यार कितें, आतां नवी गाडी म्हणटकीर सदांच आपल्या गाडी सेफ व्हरपाक पडटा। जावं आतां सायडीच्यान व्हरतना एक वाटी धोड आसा, थंय सायडीच्यान धोड आसा ते कांय खबर सुद्दां उरना, त्या झाडां भितरच धोड आसा तेन्ना जेन्ना सकयल सुद्दां पडपाक चड चान्सीस आसा। पूण झाडां लागून कितें प्रॉब्लेम जाता? झाडां लागून प्रॉब्लेम म्हळ्यार ती शिरी बीन आसा ती कळना ती तेन्ना ते गाडयेक बीन ते स्क्रॅचीस पडटा ते हे जाता, डॅमेज जावपाक शकता। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।